बाणावलेचो आदलो आमदार चर्चिल आलेमांव हांणी शेनवारा तृणमूल पक्षांतल्यान राजिनामो दिलो. टीएमसी कडल्यान हांवें 2 फावटी वेंचणूक लढयली, मात म्हाका येस आयलें ना, देखून हो निर्णय घेवचो पडलो अशें चर्चिल आलेमांव हांणी सांगलें. अजून मेरेन खंयच्याच पक्षांत सामील जावपाचो निर्णय घेवना अशेंय ताणें सांगलें. कितें कारण? कारण कित्याक सोडलें कारण काय बेजार येयलो? ना, कारण काय ना, सोडलें ना. वालांकांनी सोडली? ना, अनुभव त्या स्कुलात तेन्ना चले गेलो न्हू. हां. ते गेला वर्ल्ड कप वुमेन फायनल चले गेलो. तेणें वचून सोडला तें आसा अजून? I don't know, तें सोडलें म्हाका खबर ना. आतां तूं खंयचे जॉयन जावपाचो? हांव अजून जॉयन जावपाक काय तें केलें ना हांवें. आतां कितें सोडून लोक जॉयन जावपाक ना. पूण मुखार कितें? जॉयन जावपाक जातलो. हय. खंयची पार्टी जातलो? चोया न्हू. एनसीपी परतो वयतलो? हांवें कांय डिसायड केलें ना. मिटींग मिटींग कितें जाल तुगेली? खंय? या खंय प्रफुल्ल पटेल जावं शरद पवार आपयले बी? फुटबॉल आपलो म्हणटाले. आपयलो? जाली? मिटींग. मिटींग जाली. कितें टॉक्स जाले पॉलिटिकल? पॉलिटिकल फुटबॉल आमी ते फुटबॉला फुटबॉल आमी. अजीत पवारा बरोबर कितें जाला मिटींग? ना. प्रफुल्ल पटेला बरोबर जाली? तो पण आमी फुटबॉल येयन तो सो फुटबॉला लागून ते बदल जाले म्हणजे म्हणजे फुटबॉलान आमी पावले. हेजे पॉलिटिकल कांय जालें ना? ना, पॉलिटिकल जाता कशें आहा कितें आहा, एनसीपी कशें आहा, कितें आहा. ऑफर येयल्यार जातलो जॉयन? कसो? प्रफुल्ल पटेलान तुका ऑफर दिली? तो आसा कितें प्रेसिडेंट आहा मरे. हय. जेलिपा न्हय. मागीर तूं जातलो जॉयन? जेलिपा जेलिपा कितें जेलिपा सोडलें काय ना न्हू, जेलिपा ना सोडला जें कितें सांगपाक. ना रे, तुका इतून ऑफर आयली ताची. आतां आतां कितें आहा प्रॉब्लेम म्हज्यान कितें करपाक जेली तेजें आहा न्हू प्रेसिडेंटी. प्रफुल्ल पटेल हायकमांड जालो ना? आतां I don't know, म्हाका कांय खबर ना, पॉलिटिकल म्हाका कांय ना. आनी नॅक्स्ट इलेक्शन रावपा तूं? सदांच एक मुगे एम आहा रावपाचें, येस, एमपी रावपा मी एम आहा मुगेलो. एमपी रावपाचो? गांवांत पळय बोलाक बोलाक दिलें जाल्यार आनी लोकांक जाय कडेन मागणी आहा, जावं सांग्यार जावं, काणकोण जावं, केपें जावं, सगळे आख्खे वाठारान आहा. आमगे पोंदा जावं, सगळे क्रिश्चन जावं, आमगे नुवें जावं, कुडचडे जावं, सगळें आहा म्हाका सपोर्ट आहा, लोकांक सपोर्ट आहा. पूण हांवें डिसायड केलें ना. पूण चड करून रावतलो? हांवें आजून डिसायड केलें ना म्हणून तुका तुगे म्हणटा कितें आत्ता न्ही. हय, भलायक बरी उरल्यार रावतलो. हय, भलायक बरी आनीक सारको चोयतो हांव, डिसायड करतलो. थोड्या हिंगा सगळे कॉन्टेक्ट आहा, सगळे म्हाका आतां म्हाका लिस्ट आहा, एक क्वेश्चन्सी म्हाका 50 लोकां आहा आनी लिस्ट आहा. हांव 5-6 क्वेश्चन्सी फोन करता ते म्हणल्यार सारकें तूं दुसऱ्या न्याय मेळटा चोया. तृणमूला सोडपाक कारण कितें अशें? सोडलो नाक म्हणून सोडलें ना. कांय अर्थ ना? वोट ना म्हणलें न्हू, सोडलें न्हू. तेजे चोय ते गेल्ले पडा बसलेले आनी म्हाका वोट पडना, आतां आमी बसतली आमकां वोट पडना. ते ते म्हणटा तो भितर म्हणटा ते आमचे वोट गायना न्हू. आतां हांव कितें सांगूंक शकता? कांय सांगूंक शकना. म्हणजे पार्टीचें कांय उपाय ना. म्हाका लायक जेन्ना सोडलें हांव पार्टीचेर उलोवपाक शकना म्हाका. काँग्रेस बी कितें जॉयन जावपाचें हें आसलें? ना. आतांच चर्चिल आलेमांव हांणी आपूण एनसीपींतल्यान रिजायन जाला अशें गोमंतक टीव्हीक सांगिल्लें आसा आनी काल तांची प्रफुल्ल पटेला बरोबर मुंबय बसका जाली. पूण हे बसकेक चड कांय पॉलिटिकल उलोवप जालें ना अशें तांणी सांगिल्लें आसा. जें उलोवप जालां तें फुटबॉलाचेर थोडेशें पॉलिटिकली जालां, पूण आपलो अजून खंयचेच पार्टेक जॉयन जावपाचो विचार ना. मुखार आपूण हाजेर विचार करून बरोबर उलोवन जॉयन जातलो हें तांणी सांगिल्लें आसा. दक्षीण गोंयच्यान विवीध भागांतले लोक आपल्याक मेळपाक येतात आनी फोन करुनूय सांगतात की तूं येणारी लोकसभेचें जें इलेक्शन आसा तें कंटेस्ट कर म्हणून, आनी आपूणय त्या दृश्टिकोनांतल्यान पॉझिटीव आसा अशें तांणी आमकां म्हायती दिल्ली आसा. पूण अजून फायनल जो आपूण सगळो अपडेट घेवनूच विचार करतलो आनी रावतलो काय ना हें ठरयतलो अशें चर्चिल आलेमांव हांणी गोमंतक टीव्हीक सांगिल्लें आसा. मडगांवच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरंग प्रभू मलकनेकर.